सर हिंगा मिटींग आहले तुम्ही इलेक्शन कमिशनर निवडणूक आयोगाकडे मेळपाचे कारण म्हटल्यार ह्या दिसांनी आमचे जे PLA आणि बाकीचे जे आसा ते सगळे कडेन नांवां जी आसा ती चेक करतात आणि खुबशे गजाली अशें लक्षांत आयिल्ल्यो आसा की फाटल्या दिसांनी आतां पर्यंत ती बोगस नांवां घालप आसात आणि मुख्यतः काही माहिती मेळिल्ली आसा जी आमी तांचे कडेन शेअर केल्या की कोण हे नवीन हे सगळे मायग्रंट्स आसा जे बेश्टे हटमेंटान रावतात प्रेफरेबली कोण तांची चेकिंग करात तुम्ही पोलिसी कडेन तुम्ही तांकां हें धाडात तांचें व्हेरिफिकेशन करात ते रोहिंग्या आसूं शकता ते काही प्रमाणात दुसरे स्टेटींनी जेन्ना तांचें व्हेरिफिकेशन जाता त्या वेळाचेर ते थंयच्यान कट मारून दुसरे कडेन गुपचूप दुसरे हातून शहरांनी वचूंक शकता बरें एका घरांनी 10-20 नांवां आतां अचानक कशी तयार जाल्या ही पर्संटेज जी आसा ती पर्संटेज 9% वयल्यान 15-16% ताजी वाडटा कशी आणि ह्या सगळ्या हातूंतल्यान भितर एक ताजे रँडम चेक जावंक जाय तो चेक खूब गरजेचो आसा आणि त्यानुसार रोल आसा ताजेर कडक नजर दवरची प्रत्येक BLOन जागृत रावचे आणि त्याच बरोबर त्या BLOंचेर सुद्दां आयोगाची नजर आसची आणि मुख्यमंत्र्या पासून सगळ्या कडेन म्हणजे आता मिटिंगी जातली आमची सगळे आमी वतले सगळे आणि तातूंत भितर जो BLO हातूंत भितर आता ही सगळी नाटकां करता आणि तांकां पेट्रोनेज दिता प्रोत्साहन दिता तो गोंयकारूय बी भलेही आसूं त्या BLOचेर बी कडक एक्शन जावपाक जाय हेंय आमी तांकां सांगिल्लें आसा कारण खुबशे हातूंत भितर हातांत हात घालून मिसळटा कोणाक पडला काय म्हणटात आनी मागीर शेवटी गोंयचें कोणाक पडलें तर गोंय हें आमचें आणि ह्या गोंयाक ते गोंयकारपण ते जर टिकोवपाक जाय आणि व्यवस्थितपणे जर हें जर जावंक जाय जाल्यार सरकारी अधिकाऱ्यांनी बी कडक रावपाक जाय आणि ताजेर विजिलंट अशें हें नजर आसून और हें सगळें निवळ जावंक जाय पर्संटेज वाडल्या अशी दिसता तुमकां हय दिसता न्ही ती सहज दिसता न्ही एक घरांनी खंय खंय रोलाचेर 25 नांवां 30 नांवां आसा हांव खंयच तरी वाऱ्यार उलयना सगळे अभ्यास केले शिवाय आणि सगळी म्हायती आसले शिवाय म्हाकाय सोबना की रिस्पॉन्सिबिलिटी आसतना रिस्पॉन्सिबल आनी अकाउंटेबल आसतना ती सगळी ही म्हायती तांचे कडेन शेअर करपाक जाय म्हायती शेअर केल्या आणि कितें जालें कमिशनर आणि तातूंत योग्य ती दखल घेता म्हटलां आणि त्याच बरोबर सरकारचे बीन तातूंत भितर आतां कडकसाणीचे हें आसात आनी तातूंत भितर आनी इल्ले कडक करा आणि जे हातूंत भितर हें करतात इवन सगळे BLO सगळ्यांचेर तुमी नजर दवरात अशें दोन कडेन त्यांची हें आसता वोटींग रायट्स तेंच्या गांवांतूय आसता तेचेरूय घेतलें सांगलें तोय बीन विशय आसा की थोड्यांचे तांचे पेरंट गांवांनी नांव आसता हांगाय बीन नांव आसता हांगासर नांव आसता तेन्ना हांगासर आमचे गोंयचे सगळेच बेनिफीट घेता तुमी रावतात सगळें बरें आसा रस्तो बिस्तो सगळें तें बरें आसा पण त्याच बरोबर स्किमीचे लाभ आसा ते स्किमीचेय बी लाभ घेता हे सगळें हें जावचें न्हय म्हणटा सगळो विशय आसा तुमी सॅटिस्फायड सामकें CMाकूय दिला सर तुम्ही मेमोरंडम हय कारण ते CMाक दिवना CMाक ताच्या संदर्भात ब्रिफी केला ताची कॉपी तांकांय दिल्ली आसा कारण हो एक कन्सर्न न्ही दखल घेवपा सारको विशय आसा आणि तो दखल घेवपाचो विशय आसा तांकांय ब्रीफ करपाक जाय